दोन दीस पयली तुमी पयला आसतले की आमी ओडश्या तालिगांव हांगा जो बीच लायन आसा त्या बीच लायनाचेर हट्स बांदला ते आमी दाखयल्ले आनी कसो एक कंपाउंड एक रिटेनिंग वॉल तेंच्यांनी बांदलेली ऑलमोस्ट 1 किलोमिटर तरी स्ट्रेच आसा आनी थंयसर रोड आसलो वयल्यान सगळ्यान रोड येयल्लो आनी ते आमी पळोवपाक गेल्ले आनी आमी लायव्ह व्हिडियो गेल्लो आनी सांगलेले की आमी टीसीपीन वचून आनी सीझेडएमीन हितून ऑफिसान वचून आमी चॅक करतले म्हणजे आयज आमी हांगा येयले टीसीपी आमी पयलीं गेले जाल्यार थंयसर आमकां कोणूच चीफ टावन प्लॅनर मेळोंक ना कित्याक तेंची बोर्ड मिटींग आसा म्हणून मागीर आमी सीझेडएमीन गेले जाल्यार तितून आमकां ऑफिसर मेळ्ळी तिणी आमकां सांगलें की हें जें कन्स्ट्रक्शन जालां इल्लिगल म्हणजे जें कन्स्ट्रक्शन जालां तेका लास्ट इयर 2022 तेका पर्मिशन मेळ्ळां ऑगस्टान जुनान तेंच्यांनी एप्लिकेशन केल्लें सादीक शेख म्हणून ह्या मनशान एप्लिकेशन केल्लें आनी ऑगस्टान तेजें इन्स्पेक्शन जालें आनी तेंकां मागीर पर्मिशन ग्रांट जालें ते टॅम्पररी शॅक्स टॅम्पररी स्ट्रक्चर आनी शॅक म्हणून ते पर्मिशन आसा जाल्यार आमी जेन्ना थंयसर पळोवपाक गेले तेन्ना आमकां ते जे स्ट्रक्चर आसा ते चडूच ह्यूज दिसले आनी थंयसर आमकां सामकें ते टायडल झोनान येता हें आमी नोटीस केलें आनी ताका लागून आमी आयज हांगा येयले तर तुमकां जर पळोवपाक गेल्यार जे हें आसा तेची मॅग्निट्यूड जर तुमी पळोवपाक गेल्यार तुमी पळोवपाक शकता ही स्ट्रक्चर्स केदी व्हडली आसा ती आनी इन वॉट सेन्स ही टॅम्पररी आसा म्हाका दिसना की हे स्ट्रक्चर ते केन्ना बेगीन काडटले कशें कित्याक हे येदें व्हडलें कन्स्ट्रक्शन आनी हांगा जर आमी फुडें जर पळयत जाल्यार हांगा ऑलरेडी हील कटींग जाल्लें आसा आनी तांकां ऑर्डर जेन्ना आमी चॅक केलें जाल्यार ऑर्डरीन क्लियर कट बरयलां की हील कटींग जावपाक जायना लँड यूज मातशें सुद्दां तुजो ऑल्टरेशन जावपाक जायना आसा तशें तें मेनटेन करपाक जाय स्टील्स यूज करपाक जाय वुडन मटेरियल यूज करपाक जाय हें तेंच्यांनी बरयलां पूण थंय आमी जर गेले जाल्यार आमकां वुडन कांय दिसोंक ना मॅक्झिमम थंयसर मेटल यूज जाला थंयसर आनी डिफरंट तरेचे जे आसा पळय वायलेशन ते आसा जर आमी हें पळोवपाक गेले ही जी एरिया आसा हो जो आतां कोस्टल लायन आसा ही कोस्टल लायन जेन्ना ते कन्स्ट्रक्शन चालू करच्या आदी पळयत जाल्यार आख्खे इतले हांगा डेन्स वेजिटेशन आसले हें जर पळयत आनी जर आतां जर पळयत आतां जर तेजी परिस्थिती पळयत जाल्यार ही परिस्थिती आसा म्हणजे ओवर द पिरियड ऑफ टायम तेंच्यांनी हें अशें केल्लें आसा जर पयलीं रोड कन्स्ट्रक्शन जालें रोड कन्स्ट्रक्शन जावन आतां सगळें अशें जालें आनी हांगा सगळ्याक तेंच्यांनी हें बांदलेलें आसा सो हें वायलेशन आसा काय ना हें आमकां चॅक करपाक जाय आसलें सो ताका लागून आतां तेंच्यांनी आमकां अश्योर केलां की नॅक्स्ट वीक बीन ती तेंकां नोटीस धाडून इन्स्पेक्शन दवरतले म्हणून आनी सिमिलर आमी डिमांड टीसीपी कडेन केला की तेंच्यांनी हें दवरपाचें इन्स्पेक्शन दवरपाक जाय पंचायतीन ऑलरेडी आमी आरटीआय फायल केल्ली आसा पंचायतींतल्यानूय आमी थंयसरूय तेंकां इन्स्पेक्शन मागतले जी जी डिपार्टमेंट्स हांगा लागता तेंकां सगळ्यांक आमी हांगा ऑलरेडी मार्क केल्लें आसा कित्याक आमी जेन्ना आमचे गोवा इज अ इको फ्रेजायल झोन म्हणटा आमी आमचो जो एनवायरमेंट आसता आमचे जे हिल्स आसा हे जेन्ना इको सेन्सिटीव आसा तेन्ना असल्या झोनान ही पर्मिशन्स कशी मेळटा हे ते व्हडले हे डिस्ट्रक्शन काय जाता सो ते लिगेलिटी इन द फॉर्म ऑफ तुमचे तुमी कायद्यानुसार तेंकां दिता ना देट इज वन थींग बट आमी विज्युअली जेन्ना आमी पळयता देन देट इज अ डिस्ट्रक्शन हें आमकां दिसता एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन थंय जाल्लो आसा सो ताका लागून आमच्या सायडीच्यान जाता तितलो आमी प्रेशर घालतले आनी स्पेशली आमी निलेश काब्रालाकूय ह्या मॅटरान मेळपाचो नॉट ओन्ली दीस मॅटर अशे कितलेशेच मॅटर आहा जे घेवन आमी ताका मेळपाचे आसा कित्याक तो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा पूण एनवायरमेंटाचेर केन्ना तो उलयना तेचे गजाली डिफरंट दुसऱ्या गजालींचेर आसता पूण तो जो एनवायरमेंट मिनिस्टर जावन जे वायलेशन जाता नाजाल्यार जे एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जाता तेचेर तेजे उलोवप कमी आसता फॉर एग्जाम्पल आयज वायल्ड फायर जाले भितर मॅक्झिमम टॉक एक तर सीएम करता नाजाल्यार फॉरेस्ट मिनिस्टर करता भितर एनवायरमेंट मिनिस्टराचो कांयच हें ना सो वायल्ड फायर आमी कशी वाटोवपाक जाय प्रिवेंट कशी करपाक जाय ताका लागून कायद्यान कितें दुरुस्ती करपाक जाय हेचेर एनवायरमेंट मिनिस्टर उलयना सो हे जे गजाली आसा हे आमी लोकां फुड्यान हाडटा इतलेंच लागून की जर हें अशें डिस्ट्रक्शन चलत रावलें जाल्यार एक टायम आमकां गोंयान जर टुरिस्ट येता तो टुरिस्ट पासून येवपाचो ना कित्याक सगळें डिस्ट्रॉय जाल्लें आसतलें आनी एकूच इंडस्ट्री आमची उरल्या ट्युरिजम इंडस्ट्री ती काबार जाता इल्लिगल आसा काय ना ते आतां इन्स्पेक्शन टायमार कळटलें आमकां कित्याक तेंकां पर्मिशन थंय दिलां बट बट दॅट पर्मिशन इज कंडिशनल म्हणजे आतां तेंच्यांनी जर वायलेशन जर केलां जाल्यार तें इल्लिगल जातलें पूण सद्या तरी पर्मिशन तेंकां आसा तें पर्मिशन करपाक पूण जो वयल्यान रोड येयला पळय त्या रोडाक पर्मिशन आसा काय ना तें आमकां टीसीपी कडल्यान आमकां कळना कित्याक थंयसर आमकां कोण मेळोंक ना कित्याक
दोन अप्रोच रोड तुम्ही जर पळयत हांगा जर तुम्ही पळोवपाक गेले जाल्यार दोन अप्रोच रोड तेका येला आनी हो सगळो आतां हांगा आमकां ह्या इमेजीचेर जो फ्लॅट दिसता हो सामको ह्या लेवलाचो स्लोप आसा ऑलमोस्ट 60-70-80% तरी म्हाका दिसता तेजो स्लोप आसतलो आनी हे दोन रोड सकयल येला जाल्यार ह्या स्लोपी हेचेर आनी ह्या एनडीजेड एरियेन तेंकां परमिशन डीसीपीन दिला काय ना हे आमकां चॅक करपाक जाय. एकदां आमच्या हातीन परते डॉक्युमेंट पडले इन्स्पेक्शन जाले की परते आमी तुमकां अपडेट करतले. एक्सट्रॉशन आतां पळय एकूच पयलींचो आमदार उलयता मायकल लोगो उलयता सगळे उलयता तेच्याय पयलीं जशे जॉबाचो मॅटर जाल्लो तेन्ना बाबूश उलयतालो की जॉबाक पयशे घेता सो तेंचेच मिनिस्टर तेंचेच मनीस हे गजाली उलयतात जाल्यार भितर कितें तरी रियलिटी आसतली. लोक जाणात एक्सट्रॉशन जाता थंयसर कितें जाता हप्ते घेतात इललिगलिटी चलता कित्याक विदावट हप्ते विदावट एक्सट्रॉशन हे गजाली चलपाक शकना सो ते जाता आसतले. पूण ते सरकारान आतां एक्चुली जो सरकार आपणाक झिरो करप्शन म्हणटा क्लीन म्हणटा आमच्या हितून कांयच वायट जायना म्हणटा कोणी आसले जाल्यार आमच्या नजरेक हाडून दी म्हणटा जाल्यार हेंचेच मिनिस्टर हेंचेच मनीस जर आयज सांगता जाल्यार ते सरकारान तेजेर एक्शन घेवपाक जाय आनी जी आमची ट्युरिजम इंडस्ट्री उरल्या सेव करपाक जाय.